आवाज काढलो आणि तुम्ही आज गांवा खातीर आज कंप्लेन घालता जाल्यार तुमचेर आज FIR जातली। हे काल आमची जी MLA आसा बिलायला लोबो हिणे काल प्रूव केल्ले आसा की आयज ती सत्तेचो तिका मात चोडोन आयज ती आपलो पावराचो मिसयूज करून आयज ती जे भुरगे आयज यूथ जे तरणाटे आयज जे गांवा खातीर आयज वावुरताले, आयज गांव आपलो साल्वार करपाक, आयज बीच साल्वार करपाक जे वावुरताले, जे थंयसर तांकां कितें तरी एक डिस्ट्रक्शन घडटा ते दिसले आनी ते आडोवपाक गेले म्हणून आयज तेंचेर कंप्लेन जाल्ली आसा। आनी तसोच जो मायकल लोबो आसा तिजो घोव तो चड आमची शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी इंटरफियर जाता। आज तेणीन एक स्टेटमेंट केलो की RG मेंबर जे आसा जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते पयशे उखलता म्हणून। म्हाका एक ह्या मायकल लोबोक चॅलेंज दिवपाक जाय की तूं तुजी बायल आनी जो तुमचो जो मिनी नरकासूर जो आसा आयज तो आमची शिवोले कबार करूंक येयला, आयज तुमी तिगाय जाणां भायर सरा, आयज तुमी येया आमच्या वांगडा येया आनी तुमी दाखया खंयच्या भुरग्यान आमच्या पार्टीच्या कंप्लेन घालून अशे डेल्लीकारां कडले पयशे उखल्ले ते तुमी दाखया। कित्याक आमकांय कळपाक जाय की वाऱ्यान फार मारले पोक्या फार मारले म्हणून हे तुजे आयज लोक आयकचे ना। लोकांनी तुजे हेज्या पयलीं खूब आयकलेल्यो आहा गजाली, मात हेज्या फुडें लोक पिशे ना तुजे आयकपाक। आनी तो जे सांगता की जे RG आहा ते काय करिना, ते फक्त वचोन आडयता, कंप्लेनी घालता आनी फक्त आवाज करता, 9 दीस प्रोजेक्ट बंद थेयता आनी मागीर चालू जाता। आयज तेका सांगपाक सोदता हांव आमचे शिवोलेन 6 पंचायती आहा, शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6 पंचायती आहा। आयज मुद्दाम यो तूं आमच्या कडेन, आमी तुका दाखयता 6 पंचायतींनी रेजोल्युशन घेतलेलें आहा मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून। मुद्दाम यो आमच्या कडेन तुका दाखयता। आनी स्पेशली हांव अशेल गांवसून येता जाल्यार आमच्या गांवान आमी एक रेजोल्युशन घेतले, सगळ्यांत पयलीं रेजोल्युशन घेतले आनी जे मेगा प्रोजेक्ट नाका। आनी कित्याक मेगा प्रोजेक्ट नाका हे आमी पंचायतीक सांगले, तुजीच बॉडी आहा पंचायत बॉडी आहा, तेंच्यांनी एक्सेप्ट केले। मात थोड्या दिसांनी आमी पळयता जाल्यार थंयच ते आमच्या वॉशल गांवान प्रोजेक्ट येवपाक लागले। प्रोजेक्ट येता तितून 8 व्हिलां आनी ताका स्विमींग पूल येयले, तो इशू रेज केलो। तेन्नाय तेंच्यांनी मोन्यांनी जे रेजोल्युशन आहले ते रेजोल्युशन घेतले, रेजोल्युशन थेयले। मात तांकां जेन्ना विचारले आमी म्हणटा ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडटा, आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक धाडले। मात तेच्या फुडें कितें आतां तेच्या फाटल्यान जे प्रोजेक्ट येयले तेच्या खातीर आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केली, डोर टू डोर सिग्नेचर कॅम्पेन केली आनी एका घरान आमी एक सायन घेतली आनी शिवोली मंडळ शिवोली अगेन्स्ट मेगा प्रोजेक्ट ही कॅम्पेन आमी लॉन्च केली। आनी अशेल गांवान आमी हे पळय हे 420 सिग्नेचरी आमी कलेक्ट करून 420 सिग्नेचरी कलेक्ट करून आमी जे पंचायतीक सबमीट केले, TCP डिपार्टमेंटाक सबमीट केले आनी BDO सगळे वेगवेगळे डिपार्टमेंट आहा तांकां आमी हे सिग्नेचर कॅम्पेन जे आमची हे केल्ले ते आमी तांकां सबमीट केले। मात तरी आसतना आयज आमच्या अशेल गांवान प्रोजेक्ट येता। आतां हे इतले चालू आसतना आमी एक फाटल्या दिसांनी आमकां ग्रामसभेक आमकां सांगले की पंचायतीन की दिल्याला लोबोन आमच्या आमदारान म्हणलें लेटर केला की प्रोजेक्टांक परमिशन दिवं नाका आनी तेचेर फक्त मेन्शन केला की शॉर्टेज ऑफ वॉटर आनी शॉर्टेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। आयज फक्त ही सोंगां, कित्याक आयज तिची पंचायत तिचीच आसा। आयज आमी मागता तिका तिचे पंचायत बॉडीक तूं खंयचो तरी व्हर, ट्रेनिंग दी आनी तांकां सांग कशे गांव वाचपाचे ते, गांव कशे इकपाचे ते सांगू नाका, गांव कशे आमचे राखपाचे ते सांग। कित्याक आयज सगळ्यो पंचायती तुज्यो आहा आनी जशे जशे जे हे जाता आमची जो आमचो मुवमेंट जाता तितून आमी एक पत्रकार सिरीज म्हणून लॉन्च केल्या, तुमी युट्यूबार पळोवंक शकता रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर, की आमी कशे जे शिवोलेन जे डिस्ट्रक्शन जाता, जे मेगा प्रोजेक्ट येता, पत्रे मारल्या ते आमी तुमकां दाखयले आनी ते व्हिडियोनी आनी आमी एक्सप्लेनूय केल्ले आसा कशे आमच्या गांवांक हे डेंजर आहा ते। सो मागता तुमी जे हे आसा आमचे जे पत्रकार सिरीज आसा ती युट्यूबार पळोवची। आतां आनी मायकल लोबोक एक सांगपाक सोदता, तूं तोंडान येता म्हणून कितेंय उलोव नाका, तूं कितें आहा तुजे कडेन एविडन्स आहा, प्रूफ आहा जाल्यार उलय। कित्याक आमी जेन्ना तुजे पयले की तूं सांगता की आमी कंप्लेन घालता, आतां तूं पयर गेल्लो नागवाच्या एका प्रोजेक्टाक आडोवपाक, तो प्रोजेक्ट आयजच्या दिसाक चालू आसा, काल सुद्दां चालू आसलो, जाल्यार आयज सेटींग कोण करता हे मायकल लोबोन सांगचे। सेटींग कोण करता तो आमी करता काय तूं स्वता करता? कित्याक हप्तो पावूंक ना, कितें पावूंक ना हे तुवें सांगचें। कित्याक आयज जे कन्स्ट्रक्शन तूं बंद केल्लें, पुलिसांक व्हरोन सगळो फोर्स तुजे कडेन आसलो जाल्यार तुवें आयज तेजेर कांय एक्शन घेतलेली ना। आतां आमचो जो फुडलो कितें आसा, जो आमचो अंजुनचो विलेजर आसा, आमचो रेव्होल्युशनरी आहा मॅक्सी, मागता तेजे कडेन तेणेनूय सांगचें की तेतूंत कितें घडलें तें।
हांव मॅक्सी डिसोजा तुमकां सगळ्यांक प्लेस भावंक येवकार. सो आमी काल त्या स्पॉटार गेल्ले. सो आमचे एज अ विलेजर सगळे भुरगे गौरव म्हणून वयतात तिकडे आनी एकदा विलेजरान आमकां म्हटलें बाबा तिकडे हिल कटिंग चालू आहा, फातर उडयतात, कितें चलता हांगा काय म्हणजे एक भिरांत ती भुरग्यांचेर पडली. सो आमी गेले ते स्पॉटार गेले तिकडे ना सायनबोर्ड ना म्हणून ट्रेस पास कांयच ना. सो आनी काल आमचे मॅडमीन डिलायला लोबोन आमचे ट्रेस पास FIR रजिस्टर केली. ती हिंच्या कायद्या रजिस्टर केली हांव तिका सांगूंक सोदता. आनी आमच्या भुरग्यांक अंजुच्या भुरग्यांक तेणी म्हणल्यार पयशे उखलता म्हणून हांव मॅडमी आनी मायकल लोबोक चॅलेंज करूंक सोदता. हिंच्या कायद्यान तुमी म्हणटा आमी अंजुनकार पयशे उखलतात. हेच टायमार आमी अंजुनकारान तुमकां निवडून हाडलेली. डिस्ट्रॅक्शन करपाक न्हू, हे तुमचे फॅमिली प्रॉब्लम आनी फॅमिली राजकारण तुमी बंद करचें. थँक्यू. सो तुमकां सगळ्यांक प्रेस भावांक येवकार. आयज जे आमी आयज प्रेसाक बसल्यात तो उद्देश रिप्लाय दिवपाक ह्या डिलाया लोबोक आनी मायकल लोबोक 2 दीस पयलीं जो विशय आनी तो इश्यू घडलो अंजुना ह्या वाठारान आनी अंजुना ह्या गांवांत दर्याचेर, बेस्ड ऑन त्याच रिप्लायक आमी ह्या मायकल लोबोक रिप्लाय दिवपाक हांगा आयल्या की तेणे एलिगेशन केलें की रेव्होल्युशनरी गोवन जे भुरगे आसा, पार्टीचे भुरगे आसा ते पयशे उखलतात, दिल्ली बिल्डर लॉबींचेर कंप्लेनी घालतात आनी पयशे उखलतात म्हणून. सो आमी तेका लागून तेका रिप्लाय दिवपाक गेल्या. सो स्पेशली ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतून ही डिलाया लोबोक आनी मायकल लोबोक हो रिप्लाय तुम्ही पळोवंक शकतात. ह्यो 2 फायली आमच्या आसगांव गांवच्यो आसात. हे दोनूय फायलीन सगळे बिल्डर लॉबींचेर कंप्लेनी आसा. आमी आमच्या पंचायतीन रेझोल्युशनां घेतल्यार आमकां स्विमींग पूल नाका, मेगा प्रोजेक्ट नाका, बोरवेल नाका, खुबशे अशे ऑब्स्टिकल जे आमच्या गांवांत घडल्या तेच्या वयर हे रेझोल्युशन मांडलेले आसात. RTI घातलेले आसा, TCP खुबशे आमकां रिप्लाय TCPचे आसात, शोकॉज नोटीस आसात, डिमॉलिशिंग ऑर्डर आसात, सगळे ह्या फायलींनी आसात. आनी आमी ह्या डिलाया लोबोक आनी मायकल लोबोक सांगूंक सोदतात तूं येवची आनी ह्या आसगांव गांवांत ह्या पंचायतीन येवन ज्यो फायली ह्यो आमी हांगासर दवरल्यात त्यो फायली म्हाज्या नांवान मायकल केरोज जावं आमचो ट्रेवर रताईत, रंजीत पार्सेकर आसा यांच्या नांवान तूं थंयसर येवन चॅक करचे आमचे ह्या भुरगे रेव्होल्युशनरी गोवन भुरग्यांनी कितल्यो कंप्लेनी आसगांवां ह्या पंचायतीन घातल्या त्यो. तुजो घोव मायकल लोबो जो वाऱ्यार फार मारता, RGचे भुरगे दिल्ली बिल्डर लॉबींचेर कंप्लेनी घालिना म्हणून, ह्यो ज्यो कंप्लेनी घातल्या आमी त्यो सगळ्यो दिल्लीकार जे बिल्डर लॉबी आसा, ज्यो आमचे गांव तेंच्यांनी सर्वनाश केला, जो टोटल डिस्ट्रक्शन केला, आमचे हिल कटिंग केला, आमचे निसर्ग तेंच्यांनी काबार करून उडयला, तेंचेर घातलेल्यो आसा. हे खंयच्योच आमच्या गोंयकारांचेर घातलेल्यो ना. ह्यो जितल्यो कंप्लेनी आमी हांगा हेचेर आसा टेबलाचेर सगळ्यो दिल्लीकारांचेर आसा, बिल्डर लॉबीचेर आसा. ह्या मायकल लोबोक हांव सांगूंक सोदता तेणे काल उलयलो, खूब उलयलो तो, तेका हो रिप्लाय आमचो आनी तेका हे की तूं जे उलयता तुवें चिंतून उलोवपाचें. तुका दिसलें की रेव्होल्युशनरी गोवन जे भुरगे तुका उगी रावतले, आमी तुका रिप्लाय दिवपाक हांगा येयलेले आसा आनी ही फायली दोनी आसा. तुज्या बायलेक जी तुजी बाय घरकान्न आसा, जी MLA आसा शिवोलेची, तिका सांग आसगांव वच आनी आसगांव पंचायतीन ह्या भुरग्यांनी कितल्यो कंप्लेनी घातल्या त्यो फायंड आउट करचे, चॅक करचे आनी तूं स्पेशली हे डिलाया लोबोन ह्या कंप्लेनीचेर फॉलोअप करचे. आनी आमी मागता तुजे कडेन की जितल्यो आमी कंप्लेनी घातल्या हेंचेर आमकां रिजल्ट जाय. हे बिल्डर लॉबी जितले इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन आसा सगळी बंद पडपाक जाय. हो आमचो मागणी आसा ह्या डिलाया लोबोक आनी ह्या मायकल लोबोक. जितल्यो ह्यो कंप्लेनी आमी घातल्या सगळ्यो कंप्लेनी तूं फॉलोअप करपाक जाय आनी जितले हे इल्लीगल प्रोजेक्ट येयल्या ते ताबडतोब बंद करपाक जाय. कित्याक तूं म्हणटाय न्हू आमी दिल्लीकारां कडसून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे पयशे उखलतात, जाल्यार आतां प्रूफ कर कोण पयशे घेता आनी कोण पयशे घेना हे हितून सिद्ध जातले. आमी ह्यो फायली तुज्या ऑफिसानूय तुका टेबल करतले, आमकां पळोवपाक जाय तूं कितली एक्शन घेताय ती. आनी दुसरी गजाल जे इन्सिडंटाचेर आमी ते दिसा गेल्ले थंयसर आमी एज अ गांवचे नागरीक आनी गांवचे पूत म्हणून सगळे जाण गेल्ले. सो हेणी एक व्हडली मिस्टेक केला डिलाया लोबोन. हेणी आपलो सत्ताचो पावर आपल्या सरकाराचो हे BJP सरकाराचो पावर आमकां दाखयलेलो आसा की सत्तेन आसा म्हणून हेणी कितें करूंक शकता. आमी थंयसर गेल्ले आमचे गांव राखपाक आनी हेणी आमचेर एक ट्रेस पास म्हणून FIR लॉन्च केलेली आसा. आमी हेका सांगूंक सोदता असले FIR तुजे हेका आमी भिवपाचे ना. आमी रेव्होल्युशनरीज आसा, आमी फियरलेस आसा. तुवें ते FIR घातले म्हणून आमी तुजे हे चिरी मिरी हेका लागून भिवपी ना. पूण आमी
जाणा जे आमी कितें कार्य केल्ले आनी जे कार्य आमी हातीन घेतलेले ते आमी फुडें घेवन वयतले आनी आमी सदींच लोकां वांगडा आसा, अंजुंच्या लोकां वांगडा आनी तशेंच आमच्या शिवोलकारां वांगडा. आनी ह्या दिलाय लोबोक आनी मायकल लोबोक चॅलेंज करता, तूं जर म्हणटा आमच्या भुरग्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन भुरग्यांनी जर आमी कोणे पयशे घेतले आमी एक्स्ट्रोडिट जाल्यार तूं हे प्रूव्ह करचें, वाऱ्यार उलोवचें न्हू. तूं एक असलो दिल्लीकार जावं कोणी सोदून काडचो की ह्या भुरग्यांनी आपल्या कडसून पयशे घेतले आनी विथ एविडन्स आनी विथ प्रूफ उलोवचें. देव बरें करूं. म्हजें नांव जयंत पाडोळकर आनी हांव मान्य पंचायतीचो. म्हाका एक सांगूंक सोदता आमच्या मॅडमीन दिलायला लोबो, तूं पळय म्हणटात आमचो घोव म्हणटा मिस्टर मायकल लोबो की आमी शिवोलेन कंप्लेंट घालूंकूच ना कोणाची, जाल्यार आमी राशी मारलेले आहा कंप्लेनीच्यो मान्य पंचायतीन आनी सगळ्यान चड डिस्ट्रक्शन जालां ते मान्य पंचायतीन. आमकां थंय उदीक सारकें ना, लायट सारकें ना, रस्ते सारके ना. इवन 2022-23 आमी सायनींग कॅम्पेन केल्ली की आमकां ह्या सगळे जितले जितले प्रोजेक्ट जाले व्हडले व्हडले स्टोरीज, 3 स्टोरी 4 स्टोरी, तांकां 2 मीटर ते 2.5 मीटर रस्तो आहा, कितें जावं 6 मीटर रस्तो, तेजेर आमी कंप्लेंट घातलेले पूण एकाय कंप्लेंटीचेर काम जाल्लें ना. आनी आतां सद्या कितलेहे प्रोजेक्ट चालू आहा थंय, मान्यान चालू आहा. मायकल बाबान काल सांगलें, बरें केलें की आपूण खूब प्रोजेक्टांचेर कंप्लेनी घातल्या. हांव मागता तेजे कडेन यो, तूं कंप्लेनी तुज्योय घे, आमचे कडेन कंप्लेनी आहा आनी सद्या प्रोजेक्टूय चालू आहा. आनी कितें म्हटल्यार आमी पयशे घेता न्हू डेल्लीकारां कडले जावं बिल्डर लॉबी कडले, तांकां विचारुया, सगळ्यांक वांगडा आमी वांगडा ग्रूप करुया आनी वांगडा मेळोया. तुजो आमकां हातभार जावं, तूं यो आनी आमकां दाखोवन दी बाबा खंयच्या प्रोजेक्टांचेर तुवें कंप्लेंट घातल्या आनी आमी खंयच्या प्रोजेक्टांचेर कंप्लेंट घातल्या तें पळोवया. तसोच तुवें रस्तो केलाय शिवोलेन, कितें सगळो रस्तो तो थिएटरा कडेन पळय स्टार्ट केलाय, तो SFX स्कॉला कडेन हाडून सोंपयलाय तुवें तो रस्तो. कितें लोकांची शॉपां, जे आदली शॉपां ते लोक पोट भरतले तेंची दूर का, हांव तांकां सांगिनासतना, नोटीस दिनासतना जबरदस्ती तेंच्या घरांत घुसोवन लोक 5 जाण तुमी तांकां प्रेशरायज करून ते मोडल्यात तुमी. आनी थंय तुमी डिवायडर घातलेलो आहा, त्या डिवायडराक घातलेल्या कारणान आतां थंय एक गाडी खाली सुट्टा, एक 4 व्हिलर, एक 2 व्हिलरीक सायड दिवंक थंय चान्स ना. आतां इतले ट्राफीक जालें आनी चड एक्सिडेंट जाल्ले आहा. अरे तूं थंय रावा नाय, तुजी मिसेस रावना, तुजो चेडोय रावना, कोणूय रावना, जाल्यार तूं तें डिस्ट्रक्शन करताय कहें आं? आनी कोणाक लागून तें करताय? तूं यो आनी पळय, तूं सगळे इस्कॉलाच्या फुडल्यान एक बरो आमो हाडलो, व्हडलो आमो. तितून कमी ते 100-150 लोक सावळेक रावताले. हांव एक पेरंट, म्हाजी भुरगीं थंय शिकता, जाल्यार थंय आयज तूं सगळें वाट लावन दवरलेली आहा. त्या सुद्दां प्रोजेक्टाक हाडूंक आमी गेल्ले थंय. पूण तूं जबरदस्ती करून इतलो पावर दाखयताय तूं न्हू, कितें एक उतरां येता पूण आज सांगिना तुमकां, हो एक पावर दाखयताय आनी ते सगळे काबार करूंक शकता. हांव मागता तुका रिक्वेस्ट दी, तूं चॅलेंज एक्सेप्ट कर आनी यो, तुका जावं थंयचो टायम फारीक घे. आमी लीव काडटा, रावता घराचे, आमी डेली वेजीस कामाचे मनीस रावता तुका लागून. तूं तुज्यो फायली घे, तूं सांगल्या का तुज्या तोंडान आमी कितलेय प्रोजेक्ट आडयल्या, कंप्लेनी घातल्या म्हणून, जाल्यार त्या प्रोजेक्टांचेर आमी उलोवया, बसोन उलोवया आनी ते प्रोजेक्ट कशे बंद पडटा आनी गोंयकारांक हानिकारक आहा ते प्रोजेक्ट बंद करुया.